October 6 वाळपय, October 9 बिचोलीम आणि October 26 इन द हार्ट ऑफ गोवा पेंजीम. 3 डिफरंट प्लेसीस बट सेम किडनॅपिंग केसीस, जितून एक गाडी येता, तितूंतल्यान 12 ते 13 वर्साच्या भुरग्यांक ते धरता, किडनॅप करपाक ट्राय करता, बट भुरगे समहाव तांकां घास काडून झगडी करून थंयच्यान पळून वता. आनी ही एक ब्रेकिंग न्यूज जाता आनी अख्खें गोंय हादरता. भुरग्यांची दिवाळीची सुटी चालू आसता, बट खंयच्याच भुरग्याक इतली डॅरिंग आसना की तो ग्रावंडार वचून आपल्या फ्रेंड्सां वांगडा खेळटलो. सगळे पॅरंट्स पॅनीक आसता, पुलीस सारके हाय अलर्टाचेर आसता. आनी मागीर इन्व्हेस्टिगेशन रिपोर्ट येता आनी तातूंतल्यान हांसप काय रडप हेच समजना. कित्याक इन्व्हेस्टिगेशन रिपोर्ट सांगता की भुरगे फटींग उलयताले. आनी कित्याक उलयताले तर एकेडॅमीक तेंचेर जो प्रेशर आसा, बिकॉज तांची हालींच एग्जाम जाल्ली आनी हो एकेडॅमीक प्रेशर तकले वयल्यान काडपाक पेरंट्सां कडल्यान एक सहानुभूती मेळपा खातीर हे भुरगे फटींग उलयताले. वेन आय डीड सम रिसर्च, ही भुरगीं फटींग कित्याक उलयता, तेन्ना सम फॅक्ट्स मेळ्ळे म्हाका की भुरगीं फटींग उलोवप हें कॉमन, दॅट इज अ पार्ट ऑफ देअर ग्रोवींग अप, इट इज अ पार्ट ऑफ देअर कॉग्नेटिव्ह स्कील, सो इट इज कॉमन. पेरंट्स डोंट फील ऑफेंडेड. आनी जेन्ना भुरगीं 10 वर्सां जाता तेन्ना तर 100रांतले 96 भुरगे फटींग उलयतात आनी दिसांतल्यान 5 फावटी फटींग उलयता. बट आतां प्रॉब्लेम कित्याक चड जावपाक लागला, बिकॉज जे कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ फटींगपण आसा ती इतली हाय लेवलाचेर पावला की आमकां कळत ना की भुरगो फटींग उलयता काय खरें उलयता तो. आनी आतां तरी रिजल्ट येतलो, आतां स्कूल स्टार्टांतले रिजल्ट येतलो. जेन्ना तो फेल जातलो तुमी तेजेर तापतले आनी भुरग्यांक दिसतलें की ना, आपण आतां स्कुलांकूच वचपाक नाका, म्हणून खंय तरी तो कोणाक सांगतलो आपणाक हार्म कर किंवा चिमटो काड ऑर कितें तरी लाय आनी टिचरीचेर ब्लेम घालतलो. हे जे सिच्युएशन आसा तितूंतल्यान एक कोपिंग मेकॅनिझम भुरगे यूज करता इतल्यान भायर सरपाक आनी भुरगीं फटींग उलयता. सो म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता, हो जो एकेडॅमीक रिलेटेड स्ट्रेस आसा इतलें आमकां भुरग्यांक भायर काडपाक जाय. आनी हे जर करपाक जाल्यार पयलीं म्हळ्यार तांचें रिडींग जाग्यार उडोवपाक जाय. तांचें रिडींग फावंडेशन जावपाक जाय. कोविडाक तांचें रिडींग फावंडेशन जावना. EVS पेपर 3rd स्टँडर्डाक इतलो इजी आयलो, बट बापडे त्या भुरग्यांक तो वाचपाक येवना म्हणून ती त्या पेपरान कांयच बरोवपाक पावना. लेट्स नॉट ब्लेम SCERT फॉर दॅट. तांच्यान पेपर खूब इजी काडलो, बट भुरग्यांक आमच्या वाचपाक कळूंक ना. पेरंट्स बी विजिलंट. भुरगे जे कितें सांगता ताजेर ब्लायंडली विश्वास दवरनाका, नाका, मातशें इन्व्हेस्टिगेशन करा. आनी व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट, ते सोशल मिडियाचेर कितें पळयतात ताजेर तुमकांय लक्ष दिवचें पडटलें, बिकॉज भुरगे हे हांगसरल्यान मोबायलान शिकता आनी तुमकां मॅन्युप्युलेट करता. आनी जर तांकां एकेडॅमीक खरेंच तांकां प्रॉब्लम फेस जाता, तुमच्या कडेन मागता की तांचें रिडींग, मॅथमॅटिक्स, रायटींग हे फावंडेशनाचेर फोकस करा. हॅबिट 365 क्लबाक एक सेंटराक एक फावटी विजीट करा. त्या भुरग्याचे असेसमेंट करून घ्या. हॅबिट्स 365 क्लब रेडी आसा तुमच्या भुरग्यांक ह्या एकेडॅमीक रिलेटेड प्रॉब्लमांतल्यान फुल्ली भायर काडपाक.